इमॅन्युअल आमचे मोतें देव ताका येवकार दिवंक आमचे काळजा मनाची तयारी आमी ह्या आदवेंताच्या 4 सुमानांनी फावो ते पोरी केले जाल्यार आमकांच विचार करूया आनी ह्या ल्हानशा देखावांतल्यान आमच्या जिविताक सोर करूंक आमच्या वेलाचो आमी कसो वेपार केला हाची तपासणी करूया. पळोवया हो देखावो नोकत्राचेर लक्ष. ओ गाब्रिएला पळय गो काय बरें डेकोरेशन केला ते. ओय मुगो काय बरें दिसता मुगो न्हू आनी सगळी झगझगता अशी मुगो ही सगळी. ओय ती पळय गो क्रिसमस ट्री काय बरी डेकोरेशनान भरल्या सारकी. ओय आनी जायतोच लोक बोल्ला मुगो हांगा. ओय कितें आसा तर आवयस कितकोच लोक आयला मुगो. आवयस पळय गो काय बरें दिसता ते. झगझगता मुगो सगळीच. ओय हेणे पळय काय बरो तांबडो इस्तीद घातला आनी सगळोच झगझगता. ओय आवयस जाणटी म्हण नाका नेणटी पळय गो ती काय बरी आयला. हॅलो पॉली. बरे आमी पावली. आतांच्या तेंपार थोड्याच वेळार क्रिसमस. तुका कितें दिसता आदल्या तेंपार क्रिसमस नातालां संभ्रमताली तशी आतां संभ्रमता कशी. म्हाका जाल्यार सारकें क्रिसमसाचो व्यू येता गो. काय बरी पळय गो ती आर्मोसां आनी ती क्रिसमस ट्री आनी ती म्युजीक पळय गो. ओय सारकें तुजें पूण नोकेत्र खूंय आसा गो. उदेंतीच्या तेग विद्वानांनी नोकेत्राची दिशा धरली आनी तांकां जेजू मेवलो. पूण हो लोक वयर मात पासून दिश्ट घालिना मुगो. वय गाब्रिएला पळय सगल्याची नदर त्या सोकला त्या बॉक्सार घालून आसा आनी ल्हान ल्हान बॉक्स खंय झगझगतात असले पळय गो पळय गो. ओय हे ल्हान जोगजोगता ते बॉक्स ताची नदर दिश्ट सगळेच घेवन बसला. इतले गरजेचे काय हे बॉक्स. हॅलो एक्सक्यूज मी आमी तुज्या लागीं उलोवंक जाता. Hello, my name is not hello. I'm Valencio, whatever. Just make it quick. I'm posting something. आवयस आमचे कंपोस्टिंग नाटकुले हेकाय बरें लागले मिसता. आगो तो कंपोस्टींग म्हणून हांगो तो पोस्टींग म्हणटा पोस्टींग. ओय ओय तेच ते पोस्टिंग आनी हो म्हजो फॅन्स दिसता. हॅलो आमी न्यूज रिपोर्टर. हांव राफाएला फेर्नांदीस आनी हे गाब्रिएला होंकांडो फ्रॉम प्रुडंट इन गोवा 365 बॅप्टायजर्स वॉयस. आमी हांगा क्रिसमसाचो वोट सोजमूंक येवंक आयल्या. अरे क्रिसमस म्हणजे कितें रे. What? अरे व्हॉट डज क्रिसमस मीन टू यू. Christmas? Oh, you mean time for online sales, Christmas selfies and trending hashtag? Hashtag marry me, hashtag gift goals. That's interesting. Hashtag besttag आणि फास्टॅग. अरे क्रिसमस कित्याक लागून जाता तशें तुका दिसता. I guess it's all about gifts and parties आणि ओदी करून एक बरो फोटो Instagram आणि Facebookar. हेजे वायचो गो. आनी त्या नोकेत्राचे कितें रे. ते राजांनी आपले नोस त्या नोकेत्राचेर धरून तांकां जेजू मेवलो. तुवें केन्ना तरी मोलबार लक्ष घातलां रे. What? Nah, are your stars and noketras trending? No, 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 no. Your stars and noketras don't go viral. वेलेन्सियो तुज्या हातान आसा तो एक पोलको उजवाड. तो तुका थोडेच वेळ खुशालकाय दितलो पूण खरो उजवाड आसा तो वयर. त्या तेग राजांनी
आपली नजर त्या नोकेत्राचेर दवरली आनी तांकां जेजू मेवलो. आनी तेंच नोकेत आयज पासून जोगजोगता आनी तो जावन आसा जेजू. क्रिसमस तुजे ते हॅशटॅग पाट्यो गिफ्ट न्हय रे, पूण सगलो तुजो लक्ष त्या जेजूचेर तुवें दवरूंक जाय. I mean, I never thought about it like that. पूण हांव म्हजो सगली नोदो जेजूचेर कसो म्हूण घालूं? त्या तेग विद्वाना भाशेन कित्यानूच तुजें लक्ष हालूंक दिवंक जायना. You're right. I've been busy chasing trends and I've forgotten the most important thing. I feel it's time to follow the real star. That's the spirit. आमची दिश्ट फकत त्या जेजूचेर आसूंक जाय आनी तेन्नाच तुमकां नातालाचो खरो संतोश मेवतलो. आनी जाणा जावं वेलेन्सियो, होरी खुशालकाय त्या तुज्या ल्हान बॉक्साचेर वो ते स्क्रिनीचेर न्हय, होरी खुशालकाय त्या तुजे जेजूचेर नदर घालूंक जाय तुवें. Thanks, Harry Potters. Whoever you are, म्हाका आतां वेळ जाता, हांव चल्लों. गाब्रिएला, तुका कितें दिसता ताजी नदर त्या नोकेत्राचेर आसतली म्हणून? खऱ्या काळजान कोणान आपले नक्ष त्या नोकेत्राचेर दवरूंक जाता. चल चल या, चोडी वगत या पिलेनान रावच्यो न्हू, ना जाल्यार फादर डॅरीक आमकां कामाक आपयतलो. वय चल चल या आमी घरा. भावा भयणीनो, इल्लोसो वेळ ओगी रावून ह्या देखाव्याचेर नियाळ करुया आनी आमकांच हो प्रश्न करुया, म्हजें लक्ष खंय आसा? देवाचें उतर आयकूंक सगलीं उबी रावया. बागियोंत मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेवांच्या बेल्यांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती थान शाणे मनीस जेरुजालेक आयले आनी अशें ताणीन विचारलें, जुदेवांचो पातशाय जावच्याक निकतोच जल्मला तो खंय आसा? ताणें नोकेत्र उदेलेलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरी आख्खें जेरुजालें सोमेस्त मुखेली यादनिकांक आनी पोरजेच्या दोम शास्त्र्यांक जोमून क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसा ते विशीं ताचे कडेन तो विचारूंक लागलो.
जुदेवांच्या बेल्यांत ताणीन ताका जबाब दिलो, कित्याक बागनारान अशें बरोवन दवरलां, आनी तूं जुदेवांच्या गांवांतल्या बेल्या तूं जुदाच्या मुखेल्या मदें एकदम ल्हान न्हय, तर म्हजे इस्रायल पोरजेक राखण्या परी चलयतलो एक फुडारी तुजे थंय निपजतलो. तेन्ना त्या शाण्यान कुशीन आपोवन व्हरून नोकेत केन्ना दिसती पडलेलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें, आनी तांकां बेल्याक धाडटना म्हणलें, वचात, बालकाची सारकी खबर घेयात, आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. पातशायाचें आयकून ते भायर सरले, आनी उदेताना ताणीन देखलेलें तें नोकेत्र ताच्या मुखार वचूंक लागलें, आनी बालोक आसलो त्या जाग्यार पूण थांबलें. नोकेत पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले, आनी घरान भितर सरून बालोक आपले आवयक मारये लागीं तांकां मेळ्ळो, आनी सरपटून ताणीन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समोर पिली, भांगार, दूप आनी गोंदरोस. पूण हेरोदेशी परत वचना जावंक देवान तांकां सपनान शिडकायलेले, आनी दुसरे वाटेन आपल्या देशांत ते परतले. देवाचें उतर. सगलीं बसूया. देवाच्या उतरांतल्यान भाग्योंत माथयो आमकां सांगता, विद्वानांनी जेजूक भेटचे आदीं ताका सोदलो, दीस, म्हयने आनी वर्सां पर्यंत सोदलो, आनी उदेंतीच्या नोकेत्राचे लक्ष दवरीत ते तांचे सोरशीं पावले. इंग्लीश भाशेन एक म्हणी आसा, वी बिकम वॉट वी बिहोल्ड. जाचेर आमचें लक्ष आसा आमी तेंच जावंक ओ करूंक पावता. आख्खे वरसभर आमचें लक्ष आमी खंय दवरलें गाय, वस्तूंचेर, वावर धंद्याचेर ओ आमचेरूच. देवान विद्वानाचें लक्ष नोकेत्राच्या आदारान गिरासलें. God caught the attention of the wise men through a star. आनी त्या नोकेत्राचे नदर थिरावन थांबोन आसतना ताका सोडून ते जेजूक बुजोवंक पावले. साबा तरेनी देव आमचें लक्ष आपल्या सोरशीं ओडून प्रयत्न करता. जावं देवाच्या उतरांतल्यान, मिसाचे भेटेंतल्यान, आमच्या गरब्याच्या परिस्थितींतल्यान, दुयेंसांतल्यान आमचें लक्ष खंय आसा गाय, जेजूचेर ओ आमचेर. विद्वाना सारकी जानवाय आमच्या पासत आमी मागुया. आतां आमची मागणी देवा मुखार घालुया. दोर मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. बापा, आमचें लक्ष तुजेर दवरूंक आमकां आदार दी. परतून म्हणुया. बापा, आमचें लक्ष तुजेर दवरूंक आमकां आदार दी. आमच्या फिरगोचे पासत आनी ह्या फिरगोजेचो भारी वावर आपल्या खांदार घेवन वावुरतल्या आमच्या पादविकार फादर डॅरिक हाचे पासत मागुया. आमचो गवळी कसो आपले पोरजेचो सांबाळ करतना सदांच तुजेर दिश्ट घालून ताका बळ मेळ्ळ्या पुरो म्हूण मागुया. जबाब. बापा, आमचें लक्ष तुजेर दवरूंक आमकां आदार दी.
आमच्या फिरगोजेच्या सगळ्या समुदाये पासत मागुया. आपल्या समुदाये भितर वावर करतना व हेर समुदायां सांगाता वावर करतना जेजूचेर तांची नदर थिरावन देवाच्या मोगा पासत आनी समुदायीक सहभागिलीपणान तांणी वावर करूंक बापा लागीं मागुया. साबाब, बापा, आमचें लक्ष तुजेर दवरूंक आमकां आदार दी. आमच्या फिरगोजेच्या दर एके फामिली पासत मागुया. दर एके फामिलींत कसलें ना कसलें दूख वो कोश्ट आसात. देवाक ते थावे आसात आनी आपल्या मोगान आनी जानवायेन तो दर एके फामिलीक आपल्याचेर लक्ष घालूंक संदी दिता. ही संदी घेवन आमी सदांच ताचेर दिश्ट घालूंक जियोंक बापाचो आदार आमकां मागुया. साबाब, बापा, आमचें लक्ष तुजेर दवरूंक आमकां आदार दी. ह्या वर्सा आमची फिरगोज देव आपोवण्या खातीर प्रार्थना करता. आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक पवित्र सोबेचे शिकवणेन वाडूंक आनी देव आपोवण्याचें बी आपल्या भुरग्यांच्या काळजामनान घालूंक बापा लागीं मागुया. साबाब, बापा, आमचें लक्ष तुजेर दवरूंक आमकां आदार दी. आमची खासगी मागणी देवा मुखार ओगेपणान दवरुया. साबाब, बापा, आमचें लक्ष तुजेर दवरूंक आमकां आदार दी. मोगाल बापा, आदवेताच्या काळान बरी तयारी करुना आमी तुजे मुखार जेजूक आमचे मदें येवकार दिवंक आयज हांगा आयल्या. ताका आमचो देव आमचो वाट दाखोवणार आमचे खरें नखेत्र म्हूण ओळखूंक ताचे उदेशी आमचे जिविताची वाट आमी ताणूंक आमकां विद्वानांनी सारकी जाणवाय फावो कर आनी जेजूचेर लक्ष दवरून तुजे सरशी येवंक आनी दुसऱ्यांकूय तुजे सरशी पावोवंक आमच्या जिविताचो हेतू जावंक आमकां तुजे मोगान बोर आनी सगळे संतोशाच्या उमाळ्यांनी म्हणूंक पावोवंक इमॅन्युएल आमचे मदें देव. आमेन. आमी आतां गीत घेवया. तारखा ये बेगीन बेगीन G16. This